दोतोर आज तुमी हो बाल रोमटामेळ वर्कशॉप घडोवन हाडला. तुमकां हे वर्कशॉपाची पयली म्हणल्यार तुमी घडोवन हाडपाची मनाक कशी येयली? पयलीं सांगपा म्हटल्यार हांव मडगांव या पयलीं हांव एक्चुली सांग्या वयलो. मळकणे म्हणटा एक ल्हानसो म्हाजो गांव. थंय पयलीं आमकां मेळ आसतालो, शिगम्याचो मेळ हो थंय आसतालो. म्हणून काही कारणास्तव तो बंद पडलो. तेजे नंतर हांव जेन्ना मडगांव सेटल जालो तेन्ना सदां दिसतालें की एक रोमटामेळाक खंय तरी नाचपा जाय. मडगांव आयलें तेन्ना हांव रोमटामेळ जेन्ना शिगमोत्सव कॉम्पिटिशन जातालें तेन्ना हांव म्हाज्या बाबूक आनी म्हाज्या मिसेसीक घेवन रोमटामेळ स्पेशल पळोवपाक वतालो. खूब गर्दी बॅरिकेडिंगा सायडी आमी रावन थंय रोमटामेळ पळयताले. रातची 12, 1, 2, 3 हो टायम जातालो. सो खंय तरी मनाक विचार आयलो की बाबा म्हाजे बरोबर जसो म्हाजो बाबू ल्हान बाबू आसा त्याच भशेन हांव आसा जावं म्हाजी मिसेस आसा त्याच बरोबर फूल फॅमिली हांव पळयतालो की ल्हान ल्हान भुरगे खंय तरी बॅरिकेडिंगा फाटल्यान रावन तो रोमटामेळ पळयताले. चिड्डोन म्हणल्यार गर्देंतल्यान पळयताले. सो मनाक अशें दिसलें की बाबा मडगांव वर्ष म्हणून रोमटामेळ पंगड ना आनी शिगमोत्सव आमी मडगांव शिगमोत्सव खूब व्हडलो जाता. म्हणून आमचें म्हणया आमी दुर्भाग्य म्हणया किंवा एक आमकां की मडगांव रोमटामेळ पथक नाशिल्लें. हांवें म्हटलें की ह्या भुरग्यांक चिंतोन म्हणजे ह्या भुरग्यांक जर तर बॅरिकेडिंगाच्या भायर रावन हो जर रोमटामेळ पळोवपाक पडटा त्रासान, चिंतलें की तांकां नाचपाक कित्याक मेळचें न्ही. ह्या उद्देशान हांवें एक चिंतोन एक खूब विचार करून घेतलें की एक मडगांव सारक्या ह्या आमच्या शारान एक रोमटामेळ जावचो, तो बी भुरग्यांचो. आनी स्पेशली हांवें ह्या वर्सा ह्या रोमटामेळाक एज ग्रूप दवरलो तो म्हणल्यार 5 म्हणल्यार 15. जेन्ना विचार केलो तेन्ना प्रश्न आशिल्लो की ह्या रोमटामेळाक कोणा एप्रोच जावपाचो हो एक मोठो गंभीर आमच्या मुखार प्रश्न आशिल्लो. मागीर हांवें म्हाजो एक फ्रेंड जो म्हणया आमी मयूर म्हाळशी हाका कॉन्टेक्ट केलो की म्हाजो असोच एक प्लॅन आसा म्हणल्यार एक रोमटामेळ म्हाका भुरग्यांचो मडगांव करपाक जाय. तेन्ना म्हाका सरळ 2 मनशां काडून म्हाज्या मुखार उबे केले. ते म्हटल्यार शुभम सर, साई दामोदराचो जो साई दामोदर ग्रूप आहा मडगांवचो तेजो शुभम नायक सर आनी सुजय सर. ह्या 2 मनशांचे हांव मना पासून आभार मानतां. कांयच विचार करनासतना शुभम मास्तर जेका मास्तर म्हणून फुल्ल गोंय वळखता आनी प्रेझेंटली तेज्या अंडर 4 प्रोफेशनल रोमटामेळ ग्रूप म्हाका दिसता मंडळेश्वर आसा जावं सांकवाळचो ग्रूप आसा, मागीर एक योगराज कामत आसा तेंचो एक ग्रूप आसा अशें. आनी आमचो हे 4 ग्रुपांक तो एक बरोबर ट्रेन करता. सो तेणेन कांयच विचार न करता म्हाका सरळ मनान सांगलें की आमी भुरग्यांक शिकोवपाक तयार आसा. तेजो फूल साई दामोदर पंगड 3:30 ते 7 म्हटल्यार किंवा 7:30 म्हटल्यार आमच्या वांगडा हांगा तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक आसतात. भुरग्यांक रिफ्रेशमेंट म्हणया आमी किंवा उदक म्हणया. पेरंट्स भुरग्यांचे स्पेशली हांव म्हणटा की ते खूब हेल्प करता. जावं म्हाजी फॅमिली म्हणटा म्हाका तेणी सांगलें की बाबा तूं जें करता एक बरें काम करता, ती म्हाज्या बरोबर आसतात. सुजय सर जो वाजोवपाक प्रत्येक मनीस कसो वाजयता एक बरी टीम तेणें तयार केल्या. आनी मयूर म्हाळशी ही इज लायक माय ब्रदर. तो एक बॅकबोन म्हाजे खातीर. तो प्रत्येक वेळार म्हाजे बरोबर आसता. खुबशे एडवोकेट हांव पूण एडवोकेट खुबशे म्हाका सपोर्टाक आयले रिफ्रेशमेंट दिवपाक. विद्या देसाय जावं अमिता कामत म्हणया आमी जावं आनी मनीस आसा म्हणटा शैलेश बाब आसा, निलेश बाब अशे खूब जाण आसा. मागीर देवकी म्हणून आसा ते मॅडमीन आमकां खूब हेल्प केला. खुबशे लोक आसा हांव नांवां घेयनाका, नांवां घेता तितली कमी जातली. सगळ्यांनी खूब हेल्प केला. ह्या वर्साक आमच्या रोमटामेळ परेडीक ऑलमोस्ट 400 भुरगे आसात. हांवें एक्चुली एज ग्रूप दिल्लो 5 ते 15 पूण हांगा 3.5 वर्साच्या भुरग्या पासून ते 15 वर्सां म्हणल्यार खुबशे भुरगे आसा जे उमेदीन कंटिन्युअस 3, 3.5, 4 वरां आसतात. सो म्हाका खूब बरें दिसता. तेंची हे जे आतां हो वर्कशॉप जो तुमी कंडक्ट केला सद्या ऑलमोस्ट म्हाका दिसता फाल्यां लास्ट प्रॅक्टीस 9 तारखेक. आनी तुमी सद्या तांकां पार्टिसिपेशन खंय खंय आसतलें तेंचें? व्हेरी गूड. आमकां सद्याक म्हटल्यार आमकां हांगासर प्रॅक्टीस करप म्हळ्यार स्पेशली आमी ह्या जे 4 दीस किंवा 5 दीस जे जाल्यात आमकां रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन आमचे राजन तालक हेणी आमकां खूब सपोर्ट केला. आमकां फ्री म्हणया आमी असो तेणी हो जो आमकां सरावंडींग आसा म्हणल्यार जो ग्रावंड दिला पार्किंग ग्रावंड तो आमकां तेणी फ्री दिला. तेंचे हांव आभार मानतां. आनी हो आमचो रोमटामेळ आतां जो पंगड आसा तो ऑलमोस्ट रेडी जाला. 16 तारखेक मार्चाच्या 16 तारखेक आमी पयलीं मडगांव हो रोमटामेळ आमचो घेवन मडगांव पयलीं वतले. ताज्या नंतर ऑलरेडी आमकां केपेंच्यान कुडचड्यार जावं आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर हेणे आमकां स्पेशली कॉल करून इन्वायट केल्या. वास्को जावं मागीर काणकोण म्हणया कुंकळे अशा ह्या भागांनी आमकां ऑलरेडी फोन आयल्या. आनी खुबशे अशे शिगमोत्सव पंगड आसा जे आमकां कॉल आयला. फक्त हांव पेरंट्सां कडेन मागतां म्हणजे तेंचे हांवें सोंपयलां की तेंचे भुरगीं जर परफॉर्म करपाक रेडी आसा
तर खंय आउट ऑफ मारगांव ती वचपाक जर रेडी आसा जाल्यार आमी तांकां सगळे कडेन व्हरपाक रेडी आसा. कारण ह्या वर्साक आमी चिंतलां की हे जे ल्हान ल्हान माणकुले भुरगे आसा ते प्रत्येक कडेन वचून रोमटामेळ आपलो रोमटामेळ जी आमची संस्कृती आसा ती प्रत्येक कडेन ते जागयतले, सगळे लोकांक ते जागयतले आनी ते सगळ्याक आमची संस्कृती स्प्रेड जातली. जेणे करून शिगमोत्सव हो आनी व्हडले भशेन सगळ्यांक मनयल्लो वतलो आनी सगळ्याक हे रोमटामेळ स्पर्धा म्हणया त्यो जातल्यो. हो सध्या तुम्ही म्हणला की सध्या 400+ पार्टिसिपेशन्स आसात, भुरग्यांनी पार्टिसिपेट जाल्यात. सो अजूनही तुमकां रिस्पॉन्स येता की आनी आपल्याक जाय बाबा आपल्या भुरग्यांक घाला बीन म्हणून? आयज रोमटामेळ वर्कशॉपाचो 5वो दीस. आमच्या रोमटामेळाच्या वर्कशॉपा भितर बिचोलेचे भुरगे आसा, काणकोणचे भुरगे आसा, पेडणेचे 2 भुरगे आसा, स्पेशली पणजे, मडगांवचे, फोंडा सगळे कडले भुरगे आसा. आनी आयज सकाळीं सुद्दां म्हणल्यार वर्कशॉपाचो म्हाका दिसता आयज सेकंड लास्ट डे, फाल्यां एक दीस वर्कशॉप आसा. बट पेरंट्सांनी असो आग्रह धरला की इवन 13 तारखेर हो एक आनीक दीस तेंची प्रॅक्टीस घेवची, कारण भुरगे खूब एन्जॉय करतात. भुरगे इतले एन्जॉय करतात की ते घरा वचपाचें नांव घेना. अजून आमचो रोमटामेळ वर्कशॉप काबार जाला तरी पूण भुरगे अजून हांगाच आसा, आमचे अजून बसून हांगा ढोल वाजोवप हें चालूच आसा. सो आमकां आयज सकाळीं सुद्दां खूब पेरंट्सांले फोन आयले की तेंच्या भुरग्याक परफॉर्म करपाक घेवचें म्हणून. आमी कोणाकच ना म्हटलें ना, फक्त कितें आसा जे ऑलरेडी 6 जे वर्कशॉप डेज जाले, सो भुरग्यांनी ऑलरेडी स्टेप्स शिकल्या. सो शिकलेले भुरगे परत चुकचे न्ही म्हणून ह्या वर्सा खंय तरी आमकां डिफिकल्ट जाता तांकां घेवप. पूण फुडल्या वर्सा हांव सांगपाक सोदतां की हो जो आमी रोमटामेळ जो पंगड केला हो पंगड आमी फुडल्या वर्सा परत घेवन येतले. वर्कशॉप फुडल्या वर्सा ह्या फावटी आमी 4 किंवा 6 दीस केला, ते फुडल्या वर्सा आमी 1 म्हयनो सुद्दां करपाक शकता, तयारी आसा. कारण प्रत्येक पेरंट्स मोठ्या उमेदीन आपल्या भुरग्यांक घेवन येता. सो हो 300 ह्या वर्साक 300 किंवा 400 जे भुरगे आसा, फुडल्या वर्सा 1000चे आमचे भुरगे जातले, हेतून कांयच म्हाका डावट ना. आनी हांव शुअर आसा, कारण अजून आमकां फोन येता, चालूच आसता की प्रत्येक दिसा की आपल्या भुरग्याक रोमटामेळ शिकपाक जाय जावं वर्कशॉपाक येवपाक जाय म्हणून चालूच आसता फोन. कळ्ळें मातशें नोटीस तांच्याकडे लेट पावली. आमी एक्चुअली स्कुलान सगळे कडेन दिल्ली पूण थोड्यांक लेट कळ्ळें. सो मागीर एंट्री आतां लास्ट मोमेंटा येतकीर चुकता आमी, तांकां मागीर हें करतलें एडजस्ट करतलें. तुम्ही काढला त्या भुरग्यांक तुम्ही खूप हे जाल्या, भुरगीं सुद्दां खूप पार्टिसिपेट. सद्याचो जो तुमकां रिस्पॉन्स आसा तो कसो आसलो? रिस्पॉन्स सामको अप्रतीम जाला. कारण जो व्हडल्यांचो रोमटामेळ आसा त्याच्या भितर चड उमेद आयज ही माणकुली भुरगीं दाखयतात. कारण एक टायम घालतात आमी 15 मिनटां पयलींच, अर्द वर पयलींच हांगसर येवन रोमटामेळाक तयारी करतात. रिस्पॉन्स आमचो एकदम बरो आसा. डिफरन्स कितें आतां ते व्हडल्यांचो जेन्ना रोमटामेळा तुमी ट्रेन करतात आनी आतां भुरग्यांचे रोमटामेळा ट्रेन करतात, डिफिकल्टीज कितें फेस जाता आनी रिस्पॉन्स कसो आसा भुरग्यांचो? रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. डिफिकल्टीज म्हणल्यार कितें, एक गोश्ट परत सांगची पडटा, ती ल्हान असल्या कारणान तांकां प्रत्येक हाका वॉलंटियर आमकां दवरचें पडटा. कारण एकदम 350-400 भुरग्यांक एक वांगडा शिकोवप हें पॉसिबल ना. आनी आमचे कडेन टायमींग खूब कमी आशिल्लो. म्हाका दिसता ही 4थी सुमार क्लास आसा. आनी बाकीच्या व्हडल्या रोमटामेळाक आमी 2 महिने 3 महिने पयलीं प्रॅक्टीस करतात. आनी ही फ्रेश म्हणजे हांकां, आनी मेन म्हणजे रोमटामेळ सगळ्या गांवांनीच आमकां पळोवपाक मेळटा. शहरान रावन ही सगळी शहरांतली भुरगीं सगळीं. रोमटामेळ म्हणल्यार कितें हें तांकां खबर नाशिल्लें, तें पयलीं आमकां तांकां सांगचें पडलें. आनी प्रत्येक हाका आमकां तांकां वॉलंटियर घालचें पडलें ग्रूप वायज करून. ही एक मातशी डिफिकल्टी जाली, कारण एकटो मनीस सगळ्यांक सांगपाक शकना. सो भुरगीं सगळीं रोखडी शिकतात काय व्हडलीं मातशी आसा ती शिकतात, ल्हान भुरग्यांक मातशे त्रास जातात फाटीं फुडें जाता हें करपाक. सो आतां ही भुरगीं तुमी आतां ट्रेन केल्या ती खंय खंय परफॉर्मन्स म्हाका दाखयतात? दिसता ती मडगांवूच पयलीं सद्याक परफॉर्म करतली आनी फुडल्या वर्सा मागीर आमी सारको प्लॅन करतली. म्हणजे 1-2 महिने जसो व्हडल्यांचे रोमटामेळ आसता तशेंच पयलीं प्लॅन करून 2 महिने प्रॅक्टीस करून सगळें वाजोवपाचें नाचपाचें सगळें करून गोंय बरें वयतलें. आनी म्हणून दिसता म्हाका मडगांवूच इन्विटेशन समज कोणी दिल्ली जाल्यार विनय बाई डिसायड करतलो वचपाचें केन्ना ते. ओके. आतां आनी एक मेन म्हणल्यार सद्या जी शिगम्याची प्रॅक्टीस आसा ती फूल गोंयान सद्या आसा आनी तुमी काही ग्रुपांक तुमी शिकयता. सो हो आनी तो टायम तुमी आतां सद्या मॅनेज करचें पडटा. कारण 2-2 वरां सगळ्यांक दिवची पडटा. 5 भायर सरता तो रातचो 12, 1, 2 घरा कडेन पावता. तो एक वर सगळ्यांक वाटीत दिवचें पडटा. फाटले आतां 2 महिने जाले तशेंच चालू आसा. सकाळचो भायर सरता रातचो घरा कडेन पावता. तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव मंदार देसाय. खंयच्यान येयला? हांव एक्चुअली नेटीव काणकोणचो पण रावता मडगांव. ओके. आयज हो महारुद्र एक संघान हो एक बाल
बाल रोमटामेळाचो वर्कशॉप so- सो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां हेजे बद्दल कशें कळ्ळें? सो बेसिकली आमकां एक थ्रू फ्रेंड्स एक सर्क्युलेट जालें की फर्स्ट टायम गोवान बाल रोमटामेळाचो वर्कशॉप चालू जाता अँड इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट थँक्स टू विनय अँड विनय पाटकर अँड शुभम नायक आणि सुजय नायक जे सर आसात हांगा. सो थँक्स टू देम की हो बाल मेळा रोमटामेळ वर्कशॉप तेमी फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्यांक लागू केल्या. आणि एक महारुद्र संघाचो जो हे आसा प्रेसिडेंट मिस्टर हो आपलो ॲडव्होकेट विनय पाटकर हांणी हो त्याच्या इनिशिएटिव्हान हो जाला. आणि हे आतां एक्चुली सांगपाक म्हणल्यार तिसरें वर्कशॉप आयज ते जाला तें. आणि एक्चुली बरें दिसता की इनिशियली पळोवपाक गेल्यार आमचो ग्रूप जाल्लो एक 180 भुरग्यांचो, पूण फिजिकली जेन्ना तेणी स्टार्ट केलें पळोवपाक गेल्यार हांगा 350 प्लस भुरगीं जालीं. आणि खूब बरें दिसता की कशें आहा की आजकाल भुरग्यांक रोमटामेळ जावं कितें जावं हेचें खूब ज्ञान कमी आसा. सो विनय पाटकरान हो इनिशिएटीव घेवन जो रोमटामेळ बाल रोमटामेळ जो स्टार्ट केला पळय इट्स व्हेरी गूड इनिशिएटीव. आणि आमचो फूल सपोर्ट आहा पेरंट्साचो ताका. ऑलमोस्ट तुमी पळयलां आसतलें आयज की कशे सगळे पेरंट्स आनी जे सगळे उमेदीन तांच्या बरोबर नाचताले, तांकां सपोर्ट करताले. जावं कितें तेंच्या जाता तो हेल्प जावं भुरग्याचो जावं कित्याचो तो सगळ्या पेरंट्सांनी तांकां केल्लो आसा आनी हेच्या मुखारय करतले. ओवरऑल एक्सपिरियन्स कसो आसलो? ओवरऑल एक्सपिरियन्स खूब बरो आशिल्लो की म्हजे चलयेक म्हजें चलयेचें नांव मानवी. ताकाय रोमटामेळ म्हळ्यार कितें आसता तें कांय खबर नाशिल्लें. आनी आमी शिगमोत्सवाक जेन्ना येता तेन्ना एवरी टायम आमी बॅरिकेडाच्या भायर आसताले आनी आमी व्हडल्या दादल्यांक रोमटामेळ खेळटा आसतना पळयताले. आनी आमकां भुरग्यांक ते सायडीन काडटाले, भुरगे ते बॅरिकेडला बाबा ते कितें विचारताले. आयज तांकां म्हाका दिसता विनय पाटकरान एक प्लॅटफॉर्म दिला की थ्रू दीस बाल रोमटामेळ वर्कशॉप की बाबा ते फाल्यां जे आमी ते काल म्हळ्यार जे बॅरिकेडा भितरल्यान जे पळयताले रोमटामेळ आज त्या रोमटामेळाचे पार्ट जाल्ले आसा. आनी विनय पाटकरान सांगलां की 16 मार्चाक मडगांवाक फर्स्ट टायम ते पार्टिसिपेट जातले. आनी आयचो आमी जो कावंट घेतलो ऑलमोस्ट 350 स्टुडंट्साचो हो रोमटामेळ आसतलो. आनी 350 स्टुडंट्साचो जर रोमटामेळ जर पळयले 4 लायनी प्रमाणे पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 500 मिटर जातलो हो. सो हाफ किलोमिटराचो लांबच्या लांब भुरग्यांचो फर्स्ट टायम रोमटामेळ हो जातलो. खूब खोस भागता सगळ्यांक पळोवन हांगा. आनी जी एज लिमीट आसा तेणी की मिनिमम 1 ते 2 वर्साचे भुरगे ते 15-16 वर्साचे सुद्धा भुरग्यांक तेणी सगळ्यांक इन्क्लूड केला. आनी मोटीव कितें आसलो की म्हळ्यार एवरी टायम कितें आसताले भुरगे बॅरिकेडांतल्या रोमटामेळ पळयताले. आज त्या रोमटामेळाचे ते पार्टिसिपंट्स आसताले. सो ही गोश्ट बरी आसा एक्चुली सगळ्या भुरग्यां खातीर. मॅडम तुमचें नांव? देवकी राजेश नायक. तुमी खंय रावता सध्या? मडगांव गोगळ्यान. मडगांव गोगळान. आमी पळयलें की महारुद्र संघान हो बाल रोमटामेळ वर्कशॉप सध्या कंडक्ट केला. जे जनरेशनान भुरगीं सगळीं मोबायलान आसा ती आयज सध्या हांगा येवन परफॉर्म करता. तुमचो हो ओवरऑल एक्सपिरियन्स आसा हो कसो आसलो? आता महारुद्र संघाचे जे अध्यक्ष आसा विनय पाटकर, ॲडव्होकेट विनय पाटकर, ताणें जो हो इनिशिएटीव घेतला भुरग्यां खातीर आमच्या. आतां जी मोबायलान आनी टीव्हीन आसताली घरा कडेन पळोवपाक बी अशी तांकां एक इतली उमेद येता की केन्ना शेनवार येतलो आनी आयतार येतलो आनी आमी येवन हांगा रोमटामेळ आतां आमी शिगमोत्सवान आमी पार्टिसिपेट जातली ही तांकां एक उत्सुकता उरता. आनी आमी सदांच आमच्या भुरग्यांक घेवन शिगम्याक वचून आमी ताणें म्हणलें तशें हेतून बॅरिकेड्सा भायर रावन पळयतालीं न्ही अशी ताका सदां दिसतालें की आमी नाचचें वचून. म्हाकाय म्हज्या बालपणान अशें दिसतालें की आमी बी एक पार्टिसिपेट जावचें. पूण आमच्या वेळार अशें स्ट्रिक्ट आसतालें की चलयो बी अश्यो पार्टिसिपेट जायनाशिल्ल्यो. पूण विनयान एक आमकां जें प्लॅटफॉर्म दिला न्ही ती एक खरीच कौतुकाची बाब. आनी आज 350 भुरगीं जीं पार्टिसिपेट जातात हांगा तांकांय म्हाका एक अशें लोकांक सांगनशें दिसता की गोंयकारांनी येवन हे मडगांव मुद्दम पळोवचें. कित्याक सगळ्या गांवांनी शिगमो जाता, मडगांव फर्स्ट टायम भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. तो मुद्दम एक ताणें लोकांनी सगळ्यांनी येवन तांची कौतुकाची एक थाप दिवची. आनी जी लोकपरंपरा आसा आमची, लोकवारसो जो आसा आमची संस्कृती गोंयची ती ह्या पिळगेन ते फुडें व्हरपाचें काम जे डॉक्टर ॲडव्होकेट विनय पाटकरान घेतलां ते बाकीच्या पेरंट्सांनी तांकां साथ दिवची. आनी भुरगीं आमची जी टीव्हीनूच म्हणटा तशी बसताली किंवा मोबायलान ती आतां फुडें सरल्या. तांकां इतली उमेद जाल्या की आतां फॅन्सी ड्रेसाक ती सवंग जावन तयार आसात करपाक. आनी रोमटामेळाकूय ती आतां ढोल वाजोवपाक, कासाळी वाजोवपाक सगळीं A to Z जी आसा भुरगीं ताणें फक्त भुरगींच घेतल्या. एल्डरली कोणूच अशी ना
फक्त भुरग्यांक ताणें ते प्लॅटफॉर्म दिला. सो ही खरेंच कौतुकाची बाब. थँक्स टू एडवोकेट विनय पाटकर आनी ताचे जे मेंबर्स आसात न्ही तांकां. कित्याक आमची एक जी आतां पिळगी आसा न्ही ल्हान भुरग्यांची ती फुडें आतां अशें चालू उरतले. सो हॅट्स ऑफ. तुम्ही पळयतात GNH.